दिसाचे चोरी जावपाक लागले आनी थोडे चोरी अशा थोडे चोर ते नायट करताले आनी थोडे दिसाक करप बट हितून हो ट्रेंड आमकां असो जावपाक लागलो की दिसाचो एकूच ट्रेंड आनी सगळ्यांचे मोडस ऑपरेंडी सेम जावपाक लागले पर्टिक्युलरली आनी तो मोडस ऑपरेंडी आमकां इतके की कांयच क्लू मेळना इवन फिंगर प्रिंट्स मेळनाशिल्ले आमकां खंय ते कांय दवरनाशिल्ले आनी केसी आमकां फुडें तपास करपाक आमकां कांय केसी आमकां फुडें जायनाशिल्ले बट आमी कितें केलें तितून जाता जाता म्हणून अशें आमकां एरावंड आमचे करून करून केसी पुलीस स्टेशनार एरावंड 10 ते 11 केसीस रेजिस्टर जाले पुलीस स्टेशनार आनी ट्रेंड सेम डे एचबीटी आनी तितून एकूच केस आशिल्ली जी रातची केली आमच्यानी सो अशें करून आमकां क्लूज कांय ना मागीर आमी हितून सगळे आमचे पुलीस टिमान स्पेशली सगळे ऑफिसर्स आमचे आमचो न्यूली PI येयला तो नितीन हलर्णकर आनी हितून आमचो प्रवीण शिमे पुरस्कार एणेय खूब काम केलें तशेंच आमचो हलर्णकर आसा बाकीचे PSI आसा सगळ्यांनी हितून केसीन वर्कआवट केले तांकां आमी एवरी डे आमची मिटींग घेताले आनी तांकां आमी टास्क दिल्ले टास्क ताजे सकल आमचे पुलीस कॉन्स्टेबल्स आसा तांकां आमी टास्क दिले तुमी म्हणल्यार ट्रेंड आसा जो आमचो ते प्रमाणे आमी वर्कआवट करपाक वर्कआवट करून तांकां आमचे रूट स्टडी केलो आमचे जितके CCTV आमकां आशिल्ले टेक्निकल सर्वेलन्स जे आशिल्ले आमकां तेंचो आमी यूज केलो आनी आमचे अदर टेक्निकल सोर्सीस यूज करून आमी तितून तांकां आमी झिरो डावन करपाक लागले अशें करून करून आमकां एक रुटा वयल्यान अशें स्टडी केलें की ते पर्टिक्युलर रोड यूज करता तेजेर आमी सारकें माउंट केलें सर्वेलन्स आनी आमचो ट्रेंड आशिल्लो आमचो एम आशिल्लो की तांकां रेड हँड धरपाचें करता आसतना आनी तशेंच जालें आनी एक दीस आमकां असो आयलो टायम की अशें हे भायर सरलेले काम करपाक आनी 2 चोर हितून आसा सेपरेट काम करताले 2 स्कुटर यूज करताले दोगांचे सेपरेट स्कुटर आशिल्ले दोनी येवन एक कडेन येवप मागीर दुसऱ्या स्कुटर तेजी बसप ती पार्क करप स्कुटर आनी ती मागीर ते काम करपाक वचप पयलीं ते सर्वे करप ते खंयचो टार्गेट घर आसा तो तशें सर्वे करून कोणाचो पावर सोर्स बी आसा ते पळोवप आनी हितून ते यूज करताले कटर आनी कटर ग्रायंडर कटर म्हणून आसा तो यूज करताले तितून ते तांचो पॅडलॉक कट करपाक हे करून कट करप 2 जाण येताले एकटो स्कुटरीचेर भायर बसतालो दुसरो भितर वचप आनी तो भितरलेच कितें सामान घेवप कोयतो ऑर आमचो नाल कटर बी आसा न्ही तो घेवप आनी तितूंतल्यान ताणें घेवन वचप सो सेम ट्रेन आमकां लागले आमी ताका घेतलो आनी तो भितर दुसरो आसा तो भितर एकटो भायर दुसरो भितर वचप आनी तेणें थंय सगळें कोयतो आनी भितरलो समज कोणाचे नाल बी कट करपाचो तो हे आसता तो इंस्ट्रुमेंट तो घेवन तेजें कबड बी फोडप कबड फोडून ते भितरल्यो वस्तू काडप फक्त गोल्डाकूच ते हात घालताले आनी कॅश अशें करून तेंच्यांनी एरावंड आमचे हितून आतां रेजिस्टर केल्ले सद्या पुलीस स्टेशन आमच्या हितून आसा ती 6 केसीस रिपोर्ट केल्ले आसा आनी थोडे केसी अशे आसा की थोडे एटेम्प्ट आसा एटेम्प्ट ते तेंच्या लोकांनी कोणाचें कांय वचूना म्हूण तेंच्यांनी ते आमकां केस फर्दर तेंच्यांनी आमकां पुलीस स्टेशन हे दिवना अशे एक 3-4 केसी आसा सो आमकां टोटल पळयत जाल्यार आमकां एरावंड 11 केसी बी हे भुरगे दोगी जाण इनवॉल्व आसा सो एक कितें करप चोरी केले पयशे घेवप आनी ते पयशे घेवन एक तर ते आपले सेल्फाक यूज करप व्हरून खंय कपडे घेवप मागीर ऑनलायन गेम्स खेळप अशें करून ते सगळे पयशे उडोवप आनी हे करता आसतना मागीर आमकां सगळे तेंचे ट्रेंड सगळे मेळ्ळे मागीर फुडें तेंच्यांनी पयशे जे गोल्ड येता ते गोल्ड व्हरून ते डिस्पोज करून कशें ते व्हरप आनी जे गोल्ड व्हरून ते लोन दिता न्ही तसले कंपनी करून तेंच्यांनी हे गोल्ड वेरियस कंपनीसान दवरले आमचे पेडणे एरियान एरावंड 3 कडेन दवरले मागीर म्हापसा दवरले पणजी दवरले अशें करून तेंच्यांनी पयशे तेंच्यांनी काडले 70% ताका 80% ताका पयशे मेळटाले ते घेवन ते मोडप सगळे पयशे अशें करून तेणी सगळे पयशे फेस केले आनी परत चोरी केली ते व्हरून परत तेच हितून दवरप लँड करप तेजे वयल्यान ते टॉपाक पूण घेवप पयशे टॉपाक म्हणजे पयशे ताका दिला न्ही लोन ऑलरेडी चालू आसा सो तांकां तेजेनी परत थोडे पयशे घेवप आनी मेळटाले अशें करून तेंच्यांनी खूब चोरी करून आनी गोल्ड दवरप आतां हितून एक एडवांटेज आमकां जालें की तितून गोल्ड सगळ्यांचो जो चोरी केल्लो तो इंटॅक्ट उरलो आनी ते आमी सगळो गोल्ड तेंचे हितूनच्यान आमी
सगळे वेगळे एजन्सी कडल्यान आमी ते रिकवर केले. तशें करून आमकां गोल्ड अरावंड सगळे करून आमचो टोटल आसा न्ही गोल्डाचो इज अबावट 53.68 लॅक्साचो वर्थ गोल्ड इतको आमी रिकवर केलो. हे दोगूय भुरगे खंयसरले सर? हे दोनूय भुरगे पेडणेचेच ते आनी एकटो आसा तो आमचो तेजें नांव जगन्नाथ केतन संजय बागकर. हो 20 वर्साचो भुरगो आनी हो रावपी रामनगर कोलवाडेचो. आनी दुसरो आसा तो भुरगो रोहन महादेव पडवल. हो 29 इयर्स आनी हो वरपे वाडा पेडणेचो. सुरुवात बी सर? हे सारको तांचो आतां सुरवात केलो सारको 1 वर्स जालो तांचो. 1 वर्ष हे सगळे पण हे काम करताले सगळे भुरगे. टोटल पेडणे तालुक्यान कितले? पेडणे तालुक्याचेच केसी आमचे सध्या अरावंड 11 आणि जे रेकॉर्ड आणि जे रजिस्टर झाले ना ते वेगळे. ते सगळे धरून दिला तुमकां रजिस्टर्ड आनी थोडे केसीस रिपोर्ट जाला जे कोणाचे घर ते भितर वचून पावना ताका आमी एटेम्प म्हणटा. ते घरान भितर वचूना ते कांयच वस्तू वचूना. आता जे गोल्ड आसात ते त्यांचे रिफंड कशे कितें ते रिफंड आमी सगळे आयडेंटिफाय करतले सगळे प्रत्येक कंप्लेंटाक आपूण ते हितून डिफरंट वस्तू आसा. आतां तांकां आमी एक एकट्या कंप्लेंटाक आपूण तेंचे आमी आयडेंटिफाय करतले आनी आमचे कडेन रिकॉर्ड आसा जेन्ना ते कंप्लेन दिता तेजे आमी सगळे नोट करून दवरता की कोणाचे कितके कांकणां गेले मागीर कोणाच्या चेन गेली कानांतले गेले इयरींग गेले सगळे आमी ते काडून ते रिकॉर्ड करून दवरता कंप्लेनराचो. सो तो आमी अटॅच केला आमचे हितून आनी आमचे आनी तेजे सारके टॅली जाताले तेच गोल्ड आमी अटॅच केला. ते जी चोरी जाली तेन्नाच ते व्हरून मागीर ते 1-2 दिसांनी 3 दिसां मागीर व्हरून ते गोल्ड डिपॉझीट करताले आनी ते पयशे घेवन. आता कितें आसतलें सर? तेंची आसा कितें आनी केसी आसा ते सगळे केसीन आमी तांकां आमी ट्रान्सफर करतले. हे केसीन दुसरे केसी घातले अशें करून ते आमची प्लस आनी समज कोणाचे दुसरे पुलीस स्टेशन आसा ते हितून घेतले आनी कोणाची समज केसी बी उरला कोणें समज ताका दिसता की आपली केस ताणें जाल्ली आनी आपूण कंप्लेंट दिवना. सो हे जे केस मोपा एअरपोर्ट पेडणेचे पेडणे याच पुलीस पेडणे स्टेशन एरिया. पेडणे पुलीस आणि बँकांनी वाले तेंचो तो बिझनेस न्ही बरोबर, yes, right. तांकां कॅश दिवप. आतां ते तेंच्यांनी म्हणून प्रॉपर व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. सर गेल्या कितलेशे दिसा चोरी जाताले पण आतां जर आमी पळयतात तर तुमी जेन्ना हांगा चार्ज घेतले मागीर आमचे नवीन नितीन PI जे आयले हांच्यांनी एक खंय तरी कशें काय तुमी केल्यात म्हणजे एकंदर कसो तुमी प्रोसेस गेल्यात तेचेर? हो वर्सांनी आमी सारको टेक्निकल सर्वेलन्स एक अरावंड 60 लाख पर्यंत तुमी हे केल्यात जाल्यार हेची एक हे आसा न्हू मोठी HO आसा पेडणे पुलिसान व्हडली कारवाय केली. बरो केस आमची आनी हितून आमकां कितें दिसतालें लोकांचे खूब अशे चोरी जाताले आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक आमचे एक 8 लोकांची टीम पेडणे पुलीस स्टेशनाचे आनी तशेंच मोपा आनी मांद्रेचे टीम आशिल्ले. हे आतां चोरी जाताले आमकां बरें दिसनाशिल्लें लज दिसतालें. सो आमी एक डेडिकेटेड टीम आमची कॉन्स्टेबल्साची आनी हवालदार तांकां आमी कंटिन्यूअस रावंड अप लोक तांकां आमी पेट्रोलिंग घालताले. येदेय व्हडले हांगा बंदोबस्त कितें आसत बट तांकां आमी स्पेर करनाशिल्ले. ते सिविलान पेट्रोलिंग करताले सिवील मोटरसायकल घेवन आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक एडिशनल थोडे कडेन आमी कॅमेरा सुद्दां लावन घेतले. सो तांकां आमकां तोंड पळोवपाक हे जशे चोरी करताले तेंचे थंय हुडी घालप टोटल तेजे तोंड दिसनाशिल्ले. प्लस हे भुरगे इतके शात्र आशिल्ले की तेंच्यांनी एवरी 15 days तांची कलर आसा स्कुटरीचे चेंज करप मोटरसायकल चेंज करप नंबर प्लेट फेक लावप आनी हुडी घालप ती इतके एकटो फ्रंट आसा तो हेल्मेट घालप फूल हेल्मेट तोंडाचे विथ चीन गार्ड तितून तो कांय दिसनाशिल्लो तोंड दिसप ना आनी फाटलो आसा तो हुडी घालप तो फाटलो तोंड फक्त इतको दिसतालो बारीक अशें करून ताणें खूब आमकां हें केल्लें. घरांत जे क्लोज आसा न्ही तेच टार्गेट करप तेंचो. तर आनी एक ते दोगूय फाटल्यान भुरगे आतां हे बरें आतां भुरगे म्हणजे एकटो आसा तो भुरगो तो टॅक्निकली आसा सावंड ते तो ITI करता भुरगो तो ITI करून आनी तेजे बापायचे बी वर्कशॉप आसा कार्पेंटर तेजे ताका एक्सेस आसा ते कटराचो आनी हो कटर इलेक्ट्रीक कटर हो लायट ताका पावर सोर्स जाय कट करपाक. सो तितूनय आमकां हितून हो एक नवोच कसो ट्रेंड जाल्लो की इलेक्ट्रीक कटर लावन ते कट करप ब्लॉक.
येस सर. कित्याक आमी खुबदांच म्हणटा लोकांक गोल्ड आसा ती तुमी घरान आपली एकूच दवरूं नाका कित्याक तुमी सेफ ना. आनीक समज चोरता लोक फक्त चोर गोल्ड आनी कॅश हे दोनूच वस्तू. सो जाता तितलें तुमी बँकेन समज तुमी लॉकरान दवरलें तितून चड सेफ उरता. मातसो इनकन्विनियंस जाता लोकांक बट हो एक मातसो ट्रेंड तुमी लक्षान लोकांक एक मॅसेज पावोवपाचें अशें आमची एक तांकां एक अपील आसा. येस सर. थँक्यू. की कोणाक कट्टर इतको व्हरप एलॉंग वीथ चोरी करपाक सो मातसो डिफिकल्ट. आनी थोडे कडेन अशें तेंच्यांनी डेरींग चोरी केला तर लास्ट चोरी केली तेंच्यांनी तुयें तो घराचो ओनर आसा तो एक्रॉस द रोड काम करता आनी ते एक स्पॅन ऑफ एका वरान ताणें काम केलें हें आनी ताका कांय खबर ना. ओके. येस सर. येस सर थँक्यू सर. पी आय आमचो नितीन बाब सांगतलो जेणे की ताका यश मेळ्ळा सारको आनी बरें काम केलें आमचें. हितून एकूच कन्फ्युजन आसलेलें की जे 2 एक्यूज आसलेले ते टायम एंड अगेन सामके अशें हें करताले ते मेन रोड केन्नाच येनासले आनी मेन चडशे गांवांतले इंटरनल रोडांसून या थंय तांकां कोण पळयना आनी कवर करिना अशें जाग्यारसून एका पॉयंटार येवप ते गाडयांचे तेंच्यांनी रिप्लेस करप आपल्याक आनी थंयसून वचप त्या पॉयंटारसून मागीर चोरयेच्या पॉयंटार वचप ह्यो खूब. आनी जी उडी ऑर हेल्मेट जितून तेंचे फिचर्स आहा पळय लिपताले अशें हें चड करप. आतां जेन्ना आनी तांकां बींग अ टॅक्निकल ग्रावंड आसल्या कारणान तांकां फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड्सा भितर ते लॉक आहा पळय ते ग्रायंडर कटरान लायले काय ना ते डिसमेंटल जाता. सो तांकां इतक्या फास्ट हें करताले ते विदीन 45 मिनिट्स ते भितरसून भायर येताले सगळें करून. मागीर जे एकटो भायर जो आसतालो चोरी जावपा टायम एकटो भायर रावप तेंच्यांनी दुसऱ्याक कन्वे करप भायली परिस्थिती आहा पळय रोडार कोण येता अलर्ट करप हें करप. सो तो भायर एकटो फोनूच घेवन आसतालो. सो भितरलोय आसतालो तो बिंदास काम करून भायर येवप ताणें आनी मागीर ते एका पॉयंटार येवन परत आहा तशें स्प्लीट जावप दुसरे स्कुटरींनी आनी लेफ्ट जावप त्या स्पॉटार वचून. हो खंय तरी पुलीस कामाक आमकां जायतो हर्डल पडटालो. खंयचेच दिसनासले खंय दिश्टी पडनासले खंयच तेंचो आयडेंटिटी खंय तरी लोकां समोर येनासली जावं आमच्या समोर येनासली. ह्या खातीर खुबूच आमकां हर्डल जालें. सर तुमी डायरेक्ट टायमा प्रमाणे आमकां हें करचेंच पडटा. सो खंयच्याय एका इन्क्वायरीक आमी कोणाकूय चवकशी केली हेजो आमकां कांय हें जायना. आमकां फुडें आनी कितें तरी त्या भितर क्लू मेळटा. बरोबर. सो ह्या बाबतींत पयलें जाल्यार आमकां खंय टू द पॉयंट आमी कितकें आहा आमचें एप्लिकेशन ऑफ मायंड म्हणटा पळय ते सारकेंच आमकां खूब सिमिलर फिचर्साचे मनशाक आमकां इंट्रोगेट करचेच पडलें. आनी खंय तरी तरी पण कितल्या जाणांक तुमी तशें अशें पयलें जाल्यार म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आमी एक 30 ते 35 जाणांक तरी आमी इंट्रोगेट केले. ह्या हितून अशें जावूं नासलें की तो मॅसेज चोरा पर्यंत पावतालो. सो जे आसले इनवॉल्ड आसले कल्प्रीट ते खूब येतात. तांकां तुमी सोशल मिडियाचेर एक खंयची चोरी जाताली तो इमिडिएट तांकां मॅसेज पावतालो. सो ते तितक्या टायमाक सगळे अंडरग्रावंड वताले. सो सर्टन पॉयंटार अशें हो खूब एक नेगेटीव पॉयंट आसलेलो ह्या इन्वेस्टिगेशनाक. आतां ह्या बाबतींत पयलें जाल्यार फाटले 3 दीस जाले एक्सटेन्सिवली सगळे रिकवरीज आमी थ्रू बँक फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशनांसून केल्ली आहा जी खरेंच जे कंप्लेनंट्स आहा पळय थंय तांकां ह्यान फुडें थ्रू कोर्ट प्रोसिजर हे तांकां रिलीज जातलें. आनी ह्या हितून कोर्टानूय मागीर कोर्ट आपलो कॉग्निजन्स घेतलो आनी ट्रायलाक वयतले केसीस. साधारण कितले भांगर 53,68,460 ओके सर. इतक्या अंदाजाचे आमचे भांगर रिकवर जाल्ले आहा. आनी त्या भायर आमी लॅपटॉप हे 2 आनी ते रिकवर केल्ले आहा जे तेंच्यांनी व्हेकल्स यूज केले ग्रायंडर कटींग मशीन तेवूय अटॅच केला आनी ते आमी अटॅच केला क्रायमान. एविडन्शियल पॉयंटार कांय आमी लूप होल सोडचे ना. ह्यान फुडें बाकीचे उरल्या तेवूय आमी कवर करता. बाकीचे इन्वेस्टिगेशन बेल मीत तशें कितें बेल हो पार्ट कोर्ट इवन ह्या केसी बाबतीन हे फर्स्ट केसीचे आमचें इन्वेस्टिगेशन अजून चालू आहा. 7 दीस ते रिमांडार आहा. सो मागीर नेक्स्ट केसीचें कितें आहा इन्वेस्टिगेशन तें सबसिक्वेंटली चलतलें.